Release Danesh! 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 नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. कालच्यान एक विशय जो चर्चेक आसा तो म्हणजे CJP कॉक्रोच जनता पार्टीन जे आंदोलन केल्लें त्या आंदोलनाक यश मेळ्ळें आनी ह्या भुरग्यांनी ज्यो मागण्यो केल्ल्यो एक म्हणजे धर्मेंद्र प्रधानाचो राजिनामो तो सरकारान मान्य केलो. त्या भायर ह्या आंदोलनात जे कोण आंदोलक वांटेकार जाल्ले तांचेर खंयच्याय पद्दतीच्यो केसी घालच्यो न्ही ही दुसरी म्हत्वाची मागणी आसली ती मान्य जाली. आणि तिसरी मागणी आशिल्ली की ह्या नीट परीक्षेच्या घोळांत म्हणजे पेपर जो लीक जालो तातूंत भितर ज्या भुरग्यांचो जीव गेलो किंवा जाणी आत्महत्या केली तांकां 1 कोटीची नुकसान भरपाई अशा आर्थीक भरपाई ही मागणी आसली. ह्यो 3 म्हत्वाच्यो मागण्यो ह्यो मान्य जाल्यो. आमी पळयत जाल्यार जेन झी आमी जी म्हणटात ते जेन झी ह्या सगळ्या भुरग्यांनी एक देशान भितर पयलेच फावट म्हणजे नरेंद्र मोदी हे गुजरातचे मुख्यमंत्री जाल्ले सावन आतां पर्यंत अशा पद्दतीन आपल्या मंत्रिमंडळांतल्या खंयच्याच मनशाचो किंवा मंत्र्याचो राजिनामो घेवपाची पाळी नरेंद्र मोदी हांचेर येवंक नाशिल्ली. ती ह्या सगळ्या आंदोलनांतल्यान देशव्यापी आंदोलनांतल्यान तांचेर ती वेळ आयली आनी तांणी धर्मेंद्र प्रधान हांचो राजिनामो घेतलो. सो अशा पद्दतीन सत्तेक झुकोवन सत्तेक आव्हान दिवन जें चुकीचें घडिल्लें ताजेर लढो उबारून आंदोलन उबारून ह्या भुरग्यांनी तांणी जी मागणी केल्ली ती पुराय करून घेतली. म्हाका दिसता ह्या सगळ्या आंदोलकांचे जे ह्या आंदोलनान वांटेकार जाल्ले तांचे आमी सगळ्यांनी अभिनंदन हे करपाक जाय, तोखणाय करपाक जाय. आनी खऱ्यांनीच तांणी एक लोकशायेन भितर सनदशीर मार्गान जेन्ना आमी मागण्यो करपाक शकता तेन्ना कितलीय व्हडली ताकद आसत सत्ता आसत जाल्यार ती बागावपाक शकता हाचें एक उदाहरण हें पुराय आमच्या देशान न्ही तर जगान भितर घालून दिलें. हाचें कारण म्हणजे हो विशय जो आसा तो खूब इंटरनॅशनल मिडियानूय बरोच गाजिल्लो. देशान फक्त न्ही हांव जगाक हो एक संदेश दिलो अशें कित्याक म्हणटा तर नरेंद्र मोदी हे विश्वगुरू म्हणटात. सो अशा एका विश्वगुरूक भुरग्यांनी ह्या जेन झीन माघार घेवपाक लायली आनी तो आंदोलन जें आसा यशस्वी केलें त्या खातीर. आतां आमी अशें म्हणटात एक 2-3 मुद्दे घेवन आमी हो व्हिडिओ करतात. आतां असो आरोप जाता की ह्या आंदोलनाचो चुकीच्या लोकांनी फायदो घेतलो, चुकीच्या लोकांनी भितर एंट्री घेतली. खास करून जे लेफ्टिस्ट लोक आसात अशा लोकांनी ह्या आंदोलनात सहभागी जावन हाचो दुरुपयोग केलो असो आरोप जाता. हो आरोप कितलो खरो कितलो खोटो हे आमी मागीर उलोवया. पूण म्हाजो प्रश्न हांगाच्यानूच सुरू जाता की ही वेळ खरें म्हणजे भारतीय जनता पक्षान हाडली की तांकां त्याचो लाभ घेवपाक. हांव हें अशें कित्याक म्हणटा जेन्ना आंदोलन सुरू जालें तें हळूहळू वाडपाक लागलें, त्याची ग्रॅविटी वाडपाक लागली. दिल्ली जंतर मंतरा उपरांत देशभर ताचे पडसाद उमटपाक लागले की हे नीट पेपर लीक. म्हाका दिसता तेन्नाच जर नरेंद्र मोदी आसत भारतीय जनता पक्ष आसत ह्या सगळ्यांनी जर एक विचार केलो आनी त्या क्षणी बेगिनात बेगीन धर्मेंद्र प्रधान हांचो जर राजिनामो घेतिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता हें फुडें इतलें चिगळपा नाशिल्लें आनी हांकांय स्कोप मेळपा नाशिल्लो की ह्या आंदोलनात सहभागी जावन आपले कितें जो अजेंडा आसा कितें जो आरोप जाता तसो साध्य करपा सारको. आमी जेन्ना केन्नाय कितें रोग जालो किंवा समजा दुयेंस जालें जाल्यार आमी सदांच डॉक्टर कितें म्हणटा बेगीन जितलो तूं उपाय करता बेगीन ट्रिटमेंट करता तितलें तें बरें आसता कारण मागीर तें चड जाता. सो म्हाका दिसता नरेंद्र मोदी हांणी पयलींच ही एक्शन करपा जाय आशिल्ली आनी धर्मेंद्र प्रधान हांचो जो राजिनामो आशिल्लो तो बेगिनाच जर घेतिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या जे कोण आतां हे आरोप बीन जाता हांकां स्कोप मेळपा नाशिल्लो जर खऱ्यांनीच तशें तांणी केलां जाल्यार आनी थंयच्या थंय तो प्रश्न मिटता आशिल्लो. सो म्हाका दिसता अशें जर आरोप जाता आनी जर ती वस्तुस्थिती आसा ताका जबाबदार म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसत किंवा जे निर्णय घेवपी लोक आसा तांणीच तांकां वाव दिलो अशें हांव म्हणत. पण आसूं लेट जरी जालो तरी जे कितें मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो निमण्यो पुराय जाल्यो ही तातूंत एक बरी गजाल म्हणया. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करपाक जाय की तांणी तरुणांच्यो भावना वळखून निमणे हो निर्णय घेतलो. आतां कट टू आमी गोंयान भितर येवया. गोंयान भितर कॉक्रोच जनता पार्टीच्या नांवान जी आंदोलनां जालीं
त्या आंदोलनांकूय मोठो प्रतिसाद आमकां दिश्टी पडलो आणि हे आंदोलन योग्य ट्रॅकार चालू आसा अशें दिसतालें आनी तशेंच आसलें. बट अचानक म्हापशां जो प्रोटेस्ट जालो त्या प्रोटेस्टान भितर आमकां एक गजाल दिश्टी पडली की फ्री उमर खालीद म्हणून तें जालें. थंय मिडियान न्यूज आयल्यो की अशा प्रकारचे बोर्ड जे आसा ते थंय लाले. आतां कालचें आमी उदाहरण घेवया. काल हे कॉक्रोच जनता पार्टीच्या आंदोलनाचोच भाग म्हणपी कांय एक्टिविस्ट जे फाटल्या दिसांनी आतां एक्टीव जाल्ले आमकां दिश्टी पडटात, तांणी पणजे आझाद मैदानाचेर एक अशा तरेचे एक बारीकशे गेट टुगेदर दवरिल्ले आमी म्हणया की सेलेब्रेट करपाक विक्ट्री कॉक्रोच जनता पार्टीच्या आंदोलनाची. बरी गजाल. जेन्ना तुमी संघर्श करतात तेन्ना जर तुमकां तुमच्या सकारात्मक कितें निर्णय जाता जाल्यार ताचो विजयोत्सव आनंदोत्सव साजरो करप हो प्रत्येक मनशाचो अधिकार आसा, तातूंत कांयच वायट ना. आतां वाद केन्ना निर्माण जालो तर ह्या वेळाचेर एकलो तरणाटो तेणे बोर्ड दाखयलो की फ्री उमर खालीद म्हणून. तेन्नाच्यान हो वादाक जो आसा ती सुरवात जाली. आतां म्हाजें वैयक्तीक मत तुमी विचारशात किंवा कोणाकूय, आमी कशें आहा समाजान दोन प्रकारचे लोक असतात जांची चर्चा चड जाता. तिसरो प्रकार जो असता ताचेर कोण चड भर दिना. एक असतात रायटिस्ट, एक असतात लेफ्टिस्ट, म्हणजे उजव्या विचारसरणीचे लोक आणि दाव्या विचारसरणीचे लोक. आणि एक कॅटेगरी असता ती म्हणजे उदार मतवादी म्हणजे लिबरल्स. म्हणजे ते लेफ्टिस्टूय न्ही रायटिस्टूय न्ही, बट जे आसा ते आसा, योग्य आसा ते आसा, बरोबर ते बरोबर. मागीर तो लेफ्टिस्ट जावं नाल्यार रायटिस्ट जावं, जे कोण कृत्य करता ती परिस्थिती धरून ताचेर मत मांडपी किंवा तशा विचारांचे. आतां हांव खंयच्या विचारांचो तें म्हाका खबर ना, बट तितलें खबर ना, म्हाजो अंदाजूय चुकत. बट जो हांवें हें सगळें प्रकरण जाल्या उपरांत हांवें अभ्यास केलो किंवा हांव केन्नाय विचार करता तेन्ना एक्स्ट्रीम रायटिस्ट होय हांव न्ही किंवा एक्स्ट्रीम लेफ्टिस्ट होय हांव न्ही. हांव तितून तुमी म्हणपाक शकतात की उदार मतवादी. ताजेरूय कोणाचो ओपिनियन आसतलो, बट स्वताचें एनालिसीस करतना आपूण कोण हें जाणून घेवप हें म्हत्वाचें. जशें हांवें सांगलें, हांव चड लेफ्टिस्टूय न्ही चड रायटिस्टूय न्ही. जें कितें चालंतर आसा देवा धर्माच्या बाबतींत तुमी म्हणशात जाल्यार देव धर्म जो आसा तो हांव मानतां, मानपाकूच जाय. आनी म्हाजो तो स्वभाव देवा धर्माक आमच्या राखणदार ह्या सगळ्याक मानप. बट तेचे अति लादून दुसऱ्याचेर लादप किंवा ते एक एकदां आमी गोंयानूय पळयता की एक एकदां दोनूय वाटेन म्हणटा. हांव फक्त रायटिस्ट म्हणना लेफ्टिस्ट म्हणटा, दोनूय वाटेन एक एकदां चड अति जाता. सो हांव असो मनीस, हांव देवा धर्माक मानतां, प्रामाणीकपणे मानतां, श्रद्धा आसा, भक्ती आसा आनी अशा हेतूंतल्यान हांव अशा विचारसरणींतल्यान वाडिल्लो मनीस. हाचो अर्थ असो न्ही की हांव एक्स्ट्रीम रायटिस्ट किंवा म्हाजो धर्म लादपी कोणाचेर तरी. आपलो धर्म कसो बरो आसा हांव हें सांगपाक शकता आनी तें आपलें कर्तव्य आसता. हाचो अर्थ असोय जाना की दुसऱ्या धर्माचो आमी अनादर करप. दुसरोय धर्म जो आसता, प्रत्येक धर्म आपल्या जाग्याचेर योग्य आसा. मागीर त्या धर्माचे लोक त्याचो गैर उपयोग करतात एक एकदां, ती वेगळी गजाल. आतां मूळ मुद्द्या कडेन येवया. काल उमर खालिदाचे जे प्लेकार्ड दाखयले थंय म्हाका दिसता ते चुकीचे आसले. कारण तुमी जे आंदोलन केलें बरी गजाल. नीट पेपरा खातीर तुमी लढो दिलो, जे लीक जाला ताका लागून सरकारा कडेन 2 हात केले, तातूंत तुमकां यश मेळ्ळें, तिनूय तुमच्यो मागण्यो मान्य जाल्यो. हाजो विजयोत्सव साजरो करप हातूंत कांयच चूक ना. पूण तुमी उमर खालिदाक फ्री करा, तेका सोडा, मुक्त करा अशा पद्दतीचे जेन्ना हे एलिमेंट, हांव सगळ्यांक दोश दिना, प्रत्येक जाण हेच साधून घेवपा खातीर त्या आंदोलनांत सहभागी जाल्लो काय कितें अशें अजिबात आसपाक शकना. थोडे पिडीत आसपाक शकता, थोड्यांनी खरेंच इंटेन्शन आशिल्लें की नीट प्रकारान जें कितें जालें तें चुकीचें आसा म्हणूनय आंदोलनांत ते सहभागी जाल्ले. जे जेन्युइन रिजनाक लागून सहभागी जाल्ले तांची आमी चूक करपाक शकना. बट जर तुमी ह्या आंदोलना आड तुमचो छुपा अजेंडा कितें कोण घेता धर आनी हे उमर खालिदाक फ्री करा म्हणून तुमी जर थंय बोर्ड दाखोवपाक लागले जाल्यार ह्या गजालीचो हांव निशेध करता. आतां तुमी म्हणटले जर तूं निशेध करता जाल्यार निशेध तुजो एक्सप्लेन कर, तो सांग. म्हाका जी बुद्धी आसा त्या कोतान उमर खालिदाक फ्री करा अशें जर तुमकां म्हणपाचें आसा जाल्यार तुमी तें नीट हातूंत मिक्स कित्याक केलें.
तुम्ही कालचो विजयोत्सव साजरो करपाचो आशिल्लो आनी थंय मागीर डिक्लेअर करपाचें आसलें की आमचो एक आमकां यश मेळ्ळां, आमी सरकारा कडेन 2 हात केले, तातूंत आमच्यो मागण्यो पुराय जाल्यो, आमी आतां दुसरो विशय हातीन घेतले, तो म्हणजे उमर खालिदाक फ्री करा म्हणून, ते आमी फाल्यांच्यान सुरू करतले अशें तुमी डिक्लेअर करचें आसलें आनी मागीर तुमी दुसऱ्या दिसा पासून तो विशय घेवन लढपाचें आशिल्लें, तुमची भुमिका मांडपाची आशिल्ली, तुमकां कोण आडोवपाक शकपा नाशिल्लो. सो हाजोच अर्थ म्हाकाय संशयाची सूय अशी येता की तुमी म्हणजे हांव सगळ्यांक परत एकदां सांगता, हातून सगळ्यांक सहभागी जाल्ले आंदोलनाक हांव अशे दोशारोप दिना, बट अशा मेंटलिटीचे लोक जे मागण्यो करतात की उमर खालिदाक फ्री करा, उमर खालिदाक फ्री करा म्हणून, म्हाका दिसता तो टायम तुमचो चुकीचो आशिल्लो आनी टायमूच न्ही तुमचो हेतूय चुकीचो आशिल्लो अशें म्हाका आतां दिसपाक लागला, स्पेसिफिकली हे जे लोक काल मागण्यो करताले ते. दुसरी गजाल, तुम्ही जो कोण भुरगो आशिल्लो हातीन घेवन बोर्ड उमर खालीद तेका फ्री करा, तेणे मास्क घातिल्ले, तुमच्यान जर दम ना की कितें सांगतना तोंड धाकून कित्याक तुम्ही ही बनावटगिरी कित्याक करता, कितें रिजन आशिल्लें. दुसरो आनी एक वादाचो मुद्दो म्हणटात ते की तेका तुम्ही अटकूच कित्याक केली, तेका डिटेनूच कित्याक केलो. अरे जेन्ना तूं उमर खालीद म्हणजे कोण आमचो गांवांतलो लक्ष्मण नामदेव अशें न्हू ते कोण बाबडे कितें कोणाचेर 4 थापटां मारली आनी अशें तेका फ्री करा म्हणटा. उमर खालिदाक फ्री करा म्हणून जेन्ना कोण तरी एक प्लेकार्ड घेवन थंय रावता, बोर्ड घेवन रावता, तेन्ना पुलीस तेका विचारतले तुजी आयडेंटिटी कितें काय म्हणून, तुजो मास्क काड म्हणून. तुज्या कडेन आतां आयडेंटिटी कार्ड ना त्या मनशा कडेन, जाल्यार पुलिसांनी जर तेका डिटेन केलो जाल्यार तातूंत चूक कितें आशिल्ली, पुलिसांचे चुकले कितें. थोडे आता जे लेफ्टिस्ट विचारसरणीचे लोक असतात की ना त्याच्याच कडेन कित्याक आयडेंटिटी कार्ड मागले. अरे त्याच्याकडे मागले म्हणजे तो बोर्ड घेवन उबो आशिल्लो थंय उमर खालिदाक सोडा म्हणून, आनी उमर खालिद कोण, तो खंयच्या एक्टा अंडर भितर आसा. आता तुम्ही म्हणटले की तूं हे पळय एक लक्षात घ्या की कर्नल प्रसाद पुरोहित वो लागी 9 वर्सां मालेगांव बॉम्बस्फोट जालो तातूंत भितर पडिल्लो. तेणे कायदेशीर लढाई दिली, कायदेशीर लढाई दिवन तो भायर सरलो विथ क्लीन चीट आनी आतां ताच्या आर्मीन भितर प्रमोशन जालां. हांव म्हणटा की हो जो कोण उमर खालिद आसा ताचेर तो कोर्टान ते मॅटर आसा, ताचेर जावनी सुनवाई जावनी, ताचेर जे हियरिंग जावनी, ट्रायल जावनी, थंय तुमी लढो करा. आता तुम्ही म्हणटात कितें की त्याची ट्रायलूच जायना, तेका बेलूच मेळना. जर ट्रायल जायना अशें तुमकां दिसता त्या खातीर तुम्ही धरणे धरा, त्या खातीर आंदोलन करा, लोकां मदीं जागृती करा. कितें चुकलां अशें तुमकां दिसता तें वचून सांगा. अचानक तुम्ही बोर्ड घेता आनी तुम्ही येता आनी सांगता की उमर खालिदाक फ्री करा. अरे नीट एग्जाम पेपर आनी उमर खालिदाचो संबंध कितें, काय तुमचो आनी उमर खालिदाचो संबंध आसा जाल्यार तोय सांगा. बाबा ताची विचारसरणी आणि आमची विचारसरणी एक आसा, का ती विचारसरणी चूक काय बरोबर हो वेगळो विषय, पण ते तरी सांगा की ओपनली सांगा. आणि तुम्ही ते त्या दिसा थंय तो विजयोत्सव विक्टरी सेलिब्रेट करतना तो तुम्ही मुद्दो कित्याक काढलो, हो महत्वाचो विषय आसा. हांव पुलिसांनी गोंय पुलिसांनी जी कारवाय केल्या ताजें हांव समर्थन करता. चुकीचें आसलें हें, कित्याक चुकीचें आशिल्लें हें तुमकां सांगलें. आनी पुलिसां बरोबर आर्ग्युमेंट अशा पद्दतीन हे जे लोक घालताले ते सुद्धा पोरकटपणाचे आशिल्ले. एक म्हणजे त्या दानिश काय कोण आशिल्लो त्याकडे आयडेंटिटी कार्ड ना, तेणे मास्क घातिल्ले, थंय तुम्ही तो बोर्ड घेवंक नाशिल्लो हातीन तेणे, जाल्यार तुका पुलीस येवन ओडून व्हरचें नाशिल्लें न्ही. सो तूं कितें तरी केला न्ही, चूक केल्या न्ही, तूं चूक आसूं किंवा जे ते पुलीस थरयतले. सो राजकीय पार्ट्यो ज्यो आसात गोंयांतल्यो तेणी हे अशे जर कोण लोक आसत जे फुडें एक दाखयता आनी फाटलो जर तांचो अजेंडा वेगळोच आसा जाल्यार तो वळखुपाची गरज आसा. राजकीय पक्षांनी सुद्धा ह्या आंदोलनात सहभागी जाता आनी तांणी तांची भुमिका क्लियर करपाची गरज आसा. आमच्या देशान भितर न्याय संस्था आसा, थंय अपील करपाची तरतूद आसा, थंय परतून न्याय मागपाची तरतूद आसा. ह्यो सगळ्यो तरतुदी आमच्या राज्यघटनेनूच दिल्यात. बाबासाहेब आंबेडकर जे आसात, जे घटना आपल्या आमच्या राज्यघटनेचे शिल्पकार जे आसात तांणीच दिल्ली आसा.
आणि काल पणजे पुलीस स्टेशन हेडक्वार्टरा भायर जे लोक जमिल्ले थंय, हांव तेंची नांवां घेना, एक एकटो असो आबूतपणान वागतालो. मदींच मिडियाक ब्लेम करपाक लागले तुम्ही की गोदी मिडिया म्हणून. हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता की तुम्ही नॅशनल मिडिया, तुमकां जर गोदी मिडिया दिसता आसत, त्यो सगळीच तशेच्या तशी गोंयांत गोदी मिडिया आसा अशें जर तुम्ही म्हणशात जाल्यार तुम्ही महापाप करतात. आयज गोंयचे लोक जे उलयनात थोडे कडेन थोड्या वाठारांनी, थंय सुद्दां वचून प्रामाणीक मिडिया जी आसा ती विशय काडटा, ते लावन धरता, सरकारा मुखार हाडटा, सरकाराक निर्णय घेवपाक भाग पाडटा. आणि तुम्ही हे 4 लोक कोण तरी स्वताक सो कॉल्ड इंटेलिजंट म्हणटात तुम्ही आमकां लेबलां दितात गोदी मिडिया म्हणून. 39A सारखे जाता तेन्ना तुम्ही खंय आसता? बाकीच्यो चुकीच्यो गजाली घडटा तेन्ना तुम्ही खंय आसता? कसिनोन सारको विषय आसता तेन्ना तुम्ही खंय आसता? आयज गोंयची मिडिया, वदळ हांवें जशें सांगलें तुमकां की आंदोलन कर्त्यां भितर सगळेच अशा प्रकारचे अजेंडा घेवन येयल्ले आसचेन्ना, नासले बीन. थोडे भितरले अशें आसा, तशें हांवूय मान्य करता की थोडी मिडिया आसपाक शकता तशी गोदी मिडिया टायप, आमी ना म्हणना. म्हणून तुम्ही ओवरऑल सगळ्यांक गोदी मिडिया म्हणटा. हे जे पत्रकार मागीर कोण म्हणपाक की काल पत्रकार आक्रमक झाले, कित्याक आक्रमक जावचे ना? पत्रकारांनी आक्रमक जावपाकूच जाय. नाल्यार हे असले जे आसात, हे आमी प्रामाणीक काम करून तुम्ही आमकां जर लोकां फुडें विकत्याक घालपाक लागले जाल्यार तुमकां कोण ओगी रावतलो? पत्रकार म्हणून मनीसूत. पत्रकार कोण साधू संत न्ही. आणि थोडे पत्रकार सावरकर वृत्तीचे असतात, थोडे गांधी वृत्तीचे असतात, थोडे एक पोल्यार मारल्यार दुसऱ्या पोल्यार मार म्हणटले, पूण सगळे त्या वृत्तीचे आसचे ना. तुम्ही जर कितें नाका जाल्ले आरोप करपाक लागले जाल्यार ते आक्रमक जातलेच. सो काल जे पद्दतीन ही जी गोंयांत नाटकां जाल्या, म्हाका दिसता हेची चवकशी करपाक जाय पुलिसांनी. कालचे जे कोण दानिश फ्री कर, म्हणजे उमर खालिदाक फ्री कर म्हणून जाल्या उपरांत फ्री दानिश तेका सोडा म्हणून नारे दिवपाक लागले. हे जे कोण लोक आसात ह्या सगळ्यांची चवकशी करची सरकारान. आपली जी यंत्रणा आहा ती कामाक लावन जे लोक गोंयांत जे कोण जेन्युअनली पार्टिसिपेट जाल्ले, जे जेन्युअनली स्टुडंट आशिल्ले, ते रास्त आसा की तांणी मागणी केली, आंदोलनां केली, मोदी सरकाराक आपल्या मंत्र्याक काडचो पडलो, हे खऱ्यांनीच बरी गजाल आसा. पूण हे असले जे कोण लोक आसात हांची चवकशी जावपाक जाय. ट्रॅक दवरा तेंचो, कोण हे खंयचे, कोणा कडेन हांचो संबंध आसा, खंयच्याय चुकीच्या गटा कडेन हांचो संबंध आसा काय कितें, हें सोदून काडचें. आणि पुलिसांनी, गोंय सरकारान हाजो ट्रॅक दवरचो इतकीच मागणी करता. परतून एक फावट कॉक्रोच जनता पार्टी आनी ह्या देशभरांतल्या स्टुडंट्सांनी जे एक आंदोलन उबें केलें जेन्युअन मुद्द्याक लागून, तेका यश मेळ्ळां. खऱ्यांनीच ही बरी गजाल. लोकशाही जिती आशिल्ल्याचें हें एक व्हडलें लक्षण. आनी केंद्र सरकारान हाजी दखल घेवन त्या मंत्र्याकूय देंवल्यो, त्यो मागण्यो ज्यो आसात त्यो मान्य केल्यो. सो म्हाका दिसता लोकशायेन भितर अशेंच आसपाक जाय. जर कोण चुकता आसत जाल्यार सनदशीर मार्गान आपल्यो मागण्यो घेवन रस्त्यार देवप, आपल्यो मागण्यो थंय रेटून लावप, एक प्रेशर तयार करप आनी सरकाराक योग्य ते करपाक भाग पाडप, हें जावपाकूच जाय लोकशायेन. जाल्यारच लोकशाही जिती उरपाक शकता. मात हें अशें सगळें करतना जर मागीर ते रायटिस्ट जावं लेफ्टिस्ट जावं, कोण तरी आपलो हेतू जो आमच्या लोकशाहीचो आत्मो मारून उडोवपाचो प्रयत्न करपाक आसत, किंवा लोकशाहीच्या आत्म्याक जर कोण धोको पावयता आसत, अशे खंयचे आसूं मागीर ते लेफ्टिस्ट जावं किंवा रायटिस्ट जावं, एक्स्ट्रीम म्हणटा हांव, जाल्यार तांकां त्याच वेळाचेर तांचेर कारवाय करपाक जाय. पावलां उखलून खर तांचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी अशें जावपाक जायना, कारण आमचें सोशल फॅब्रीक जें आसा तें तिगून उरपाक जाय. सगळे सर्व धर्म समभाव हे आमी वांगडा रावपाक जाय. सगळे जाती धर्माचे लोक हे आमी वांगडा रावपाक जाय. एकामेकाक धरून, एकामेका खातीर पावून, एकामेकाक हात दिवन आमी वयर सरपाक जाय, अशें म्हाका प्रामाणीक दिसता. आनी हांव हांगाच थांबता. हो विशय घेवन आमी तुमच्या मुखार मुद्दाम आयले, कारण जसो आमी CJP आंदोलनाक एटलिस्ट आमच्या चॅनलान द वॉयस फॉर गोंय आमी थ्रू आउट तेका कवरेज दिल्या,
थ्रू आउट आमी लोकांचे किंवा भुरग्यांचे म्हणणे आहा ते मांडला, बट त्याच वेळाचेर जर कितें चुकीचें जाता आसत जाल्यार ताजेरूय उलोवप हाचो हक्क आमकां आसा. तो हक्क आमी दवरून आसात आनी तो आमकां आसतलोच. इतलें म्हाका हांगासर मुद्दाम सांगपाचें आसा. आतां ह्या विशयाक धरून चर्चा खूब जावपाक शकता, कोण बरोबर कोण चुकीचे हें जावपाक शकता आनी त्योय बाजू आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. म्हणजे जे ह्या गजालीचें समर्थन करतात आनी जे ह्या गजालीचो विरोध करतात, किंवा म्हाजे सारके जे उदारमतवादी आसात, जे एक्स्ट्रीम लेफ्टूय ना एक्स्ट्रीम रायटूय ना, बट जें कितें योग्य तें योग्य आसा हें सांगप, चुकीचें आसा जाल्यार चुकीचें सांगप, अशे विचार धरून जे लोक आसात हांची मतां आमी आमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तुमचे पर्यंत मुजरत पावयतले. आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for